म्हज्या सगळ्या पोंदेसांत आसले गोंयकार बाबू भयणांक म्हजो नमस्कार. हांव मेतन बरेटो, तोणी देर बंदरचो चेडो. म्हजी खोरी माय हो तियात कॉमेडियन ब्रायनाचो, जो गोंया सगळ्यात शो हावसफूल जाल्यात कांदोली, मारगांव तशेंच सावड्डे. आनी हो तियात लोकांनी खूब वाकाडला. तितून बऱ्यो कांतरां, बरी सिनी, बरी कॉमेडी आनी तेच भाशेन बरी पार्कूय आसा. हो तियात आमी घेवन आतां दुबयच्या शारांत वयतात. आनी हो दुबय शो जातलो 7 तारीख आल नजर लेजरलँड ह्या हॉलांत. मागता सगळ्या दुबयकार गोंयकार जे आसात आपल्यो टिकेटी बेगीनूच बूक करून हो तियात हावसफूल करचो. तेच भाशेन हो तियात घेवन आमी लंडनच्या शारांत वयतात. ताका लागून मागता सगळ्या लंडनकारांक, जे गोंयकार आमचे लंडन आसात, तांकां मागता आपल्यो टिकेट्यो पयलींच बूक करून दवरच्यो आनी हो शो हावसफूल करचो. थँक्यू.